गोवा डेअरीची सीएचे कमिटीन चौकशी केले उपरांत आता एके वटेन रजिस्ट्रार चौकशी करता, जाल्यार दुसरे वटेन संचालक आनी एमडीचेर एक्शन घेवंक दूधकारांचो दबाव वाडटा। डेअरीचे कॅटल फीड प्लांटाचे गैरकारभाराची चौकशी करूंक नेमिल्ले चौकशी समितीन डेअरीत एकाधिकारशयेचो आरोप केला। हांगा कॅटल फीडाची रेट आमकां दिविली जाय तेन्ना आमी ताका एक लेटर केलें आनी ते प्रमाणे बोर्डाक दवरपाक लायलें। बोर्डाक तेही एक्सेप्ट केलें ना। एमडी जशाचो तसो थंयच आसा। आज अशी परिस्थिती आसा गोवा डेअरीची, नांव फक्त गोवा डेअरी आसा पूण थंय पळोवपाक गेले जाल्यार ती नवसू डेअरी जाल्ली आहा। हो नवसू सावंत म्हणटा एमडी जो गोवा डेअरींक आसा तो बिंदासपणे ते लोकांक सगळ्यांक सांगता, स्टाफाक आनी भायर इतर लोकांक, की आपले फाटल्यान राजकीय हात आसा। तांकां आमच्या आरसीएसान शोकस नोटीस काडल्या बोर्डाक आनी एमडीक, तरी पूण हो सांगता आपल्याक कोण कांय करूंक शकना। आज हो डेअरीचे इतली करप्शन करून हो एमडी जशाक तसो डेअरीक आसा। 8 दिसां भितर रजिस्ट्रारान एक्शन घेतली ना जाल्यार दूधकारांक घेवन पणजे रजिस्ट्राराचे कचेरे मुखार ठाण मांडून बसपाची तयारी कमिटीन केल्या। बोर्ड डिस्क्वॉलिफाय करपाक जाय, कारण ताणें आमच्यो मागण्यो जे पळय आसा न्ही, जे रायटिंगान दिला, तेंच्या चेअरमनान दिला किंवा ताणें दिला, ते जर ते फॉलो करना जाल्यार तांकां कसलेंच मॉरल ना की ताणें सत्तेर रावन थंय गोवा डेअरी चलोवची। दुसरी आमचो एमडीक ताबडतोब आरसीएसान सस्पेंड करप आनी तेजेर इन्क्वायरी बसोवप। कारण जो आमच्या डेअरीचो पयसो गेला तो पयान पय आमकां वसुली जावपाक जाय आनी एडमिनिस्ट्रेटर घालप। आनी एडमिनिस्ट्रेटर सुद्दां ते कसो घालपाक जाय, IAS ऑफिसर। आमी 8 दिसां भितर तर ताका सस्पेंड केलो ना एमडी जाल्यार आमी सरळ आरसीएसा घेराव घालतले वचून सगळे फार्मर्स। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू।